A36 पेज नंबर 20 आम्ही दुसरो वीस कायतेला सगल्या मनशांक कळसां दवरून तांची भोक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बुजूं जेजू वरवीं जिवीत सोडूं तुजें कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उजळटा तुजें कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उजळटा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं मोगाच्या बाबा बिनेनो आमी देवाच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं आयज हें देवाचें कुटुंब एक एकल्याच्या घरान जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब करूंक आमी एकठांय जाल्या आमचें कुटुंब देवाचें मंदीर आमच्या कुटुंबान जेजूच्या काळजाचें आसणें भोगुया आमकां सगल्यांक काळीज आसा आनी ह्या काळजांतल्यान आमी सगळें बरें तें करूंक वावुरता ह्या आयची दोबाजीक परब जेजूच्या काळजा तुज्या काळजा सारकें आमकां काळजीदारपणाचें काळीज दी काळीज आसप एक पूण ह्या आधुनीक काळार बावडेनो काळजीदारपणान हे पिडेक फुडो करूंक आमकां घोटाय आनी बोल दी म्हूण जेजूच्या काळजाक आमचें काळीज मेळून एक एकलो सायबा आमचें काळीज तुजे भाशेन मोगाळ समजेकायेचें उदारपणाचें आनी काळजीदारपणाचें कर म्हूण मागुया आनी मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं म्हज्या काळजीदारपणान फुडें म्हज्यान जायत्यांक बरें करूं येतालें म्हज्या मोगाळ काळजांतल्यान मोग वांटूं येतालो समजिकायेच्या काळजांतल्यान समजूं येतालें फुडें असलें बरेंपण चुकयल्ल्या पातकांचें बोगसणें मागून हे परबेंतल्यान जेजू तुज्या काळजा सारकें आमकां काळीज फावो कर म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पुर्विदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकूत करूं देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं आमेन Krista,
आनी आमकां आयज पर्यंत राखली सांबाळली. ह्या जेजूच्या काळजान आमकां लिपयली. ताचे पासत ताची वाखाणणी करून म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, सूर सूर पुर्विदार देवा देवा, बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुत्रा, सोमया देवा, देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ही मिसाची भेट बरी भलायकी पासत सुपुल्लो भुरगो मॅक आर्थूर नोवा मिरांदा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक देवाची जाणवाय बोड मेळूं फावो ते भलायकेन ताका सांबाळूंक ताचे पासत मागतना आमा सोमेस्तान जेजूच्या काळजान आपल्या काळजान आमकां गोठाय बोड दिवं आनी आख्ख्या संवसाराक एके भाशेन हे पिड्येंतली निवार म्हूण मागुया. काकूस सरा बापा, आमच्या पातकां पासत तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाचे उपरुमी दिरवी तूं आमकां ओत्ताय. शेवट पर्यंत आमचो मोग केल्ल्या तुज्या उदार काळजाची आमचे जिणेन खरी भोक्ती करूं. मोगान ताकची चोर पातकांचें फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कोर. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता राजवट चलयता देव ससनच्या ससनाक. आमेन. ओजियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोविस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्टांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रेमाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातान घेतली. तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडली. भुरग्यांक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगयता तशेंच हांवें तांकां वेंगयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता. हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना. एफ्रेमाचें हांव आनीक निसंतन करचो ना. कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसंतन करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतोरें. देवाचे बरेपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोडवणाराच्या जोरींतले संतोशान आमी उदक काडटले. म्हणुया, सोडवणाराच्या जोरींतले संतोशान आमी उदक काडटले. कोरेंच देव म्हजो तारोक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सोरिस्पोर म्हजें बोड. ताचें किर्तन गायता, तोच म्हजो सोडवणार. सोडवणीच्या जोरींतले संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. सोडवणाराच्या जोरींतले संतोशान आमी उदक काडटले. सोरेस्पोराक दिनवासात
व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगळ्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब: सोडवणाऱ्याच्या जोरींतले संतोशान आमी उदक काडटले. सोरेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केली नवलां विजमिता. शेकनशेक प्रितुमेचेर ती कळयात गाजोयात. सियोनांत रावतल्यांनो, गितां गायनां करून आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब: सोडवणाऱ्याच्या जोरींतले संतोशान आमी उदक काडटले. भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान पवित्र केल्ल्या मोदें सगळ्यांवन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलां, आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबेमजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सो रचणारा देवान हो गुट काळाच्या औरंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलोलो. हेच खातीर ही देवाची अगणित जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गींच्या पोरदानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोवे देवान सासनाक तावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोवे ताचेर बावार दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळ्या बापूयपण उपजता, त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेच्या बांदारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं, की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणान पर्यान रिगतल्या बोळान गोठायन वाडत वेची, आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं तिकान करचें. हे पोरी, तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगान रिगून रुंदाई, लांबाई, उंचाई आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळें पवित्र केल्ल्या बराबर तुमकांय बळ मेळटलें. आनी सगळी जाणवाई परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी वळखतल्यात, आनी तुमचे भरते वरवीं तुमी देवाचे सोपून भरतेंत भितर सरतल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोवकार. उद्गार. सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा Zui Zui. मोजें झू तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिंकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा Zui Zui, सर्वेस्परा सर्विस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. जुबाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. तो तयारीचो दीस आसलो.
आनी केरी दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोन जावन ताचे पांय मोडूंक आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्याक जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार उमकळटेल्यांचे पांय तशेंच दुसऱ्यांचे तांणी मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण समजून तांणी ताचे पांय मोडले ना. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन जेजूची कूस विडली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणी हें पळयल्लें ताणेंच ताचेर गोवाय दवरचे पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवायकी खरी आनी तो सोत उलयता हें जाणा जावंक पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. ताचें एक पूण आड मोडचें ना. हें उतर खरें जावच्याक ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. आसपास विदलेली ती पळयतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनानो, दोबाजीक परब आयज आमी देव मंदिरांत सगलीं उमेदीन करतले आसल्या. पूण हे पिडेक लागून आमच्या घराच्या मंदिरांतल्यान तीच भक्ती तेच देवस्पणान आनी ह्या जेजूच्या काळजाक मान दिवन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. जशें म्हणटा हांव सदांच, आमचें घर देवाचें मंदीर जाल्लें आसा. मंदिरान बसलेले परी आनी मंदिरान वांटो घेतल्या परी बाबार्थान हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना देवान आमकां सगल्यांक एक एकल्याक काळीज दिल्लें आसा. आमकां जाय ते फावटी मनशां मोगाळ काळजाची, दयाळ काळजाची, समजीकायेच्या काळजाची म्हूण पाचात्ता. आनी ह्या आधुनीक पिडेंतल्यान बावडेन हांव म्हणटलो, आमकां आयच्या तेंपार गरज जावन आसा काळजीदारपणाच्या काळजाची. काळजीदारपण आसप आनी काळजीदारपणान फुडें वचप जावन आसा एक व्हडलें ह्या आधुनीक काळार मनीस भियेला. आनी भिरांतेक लागून मनशाचें काळजीदारपण एके भाशेन लिपलां, मनीस लिपून आसा. आनी असलें जेजूच्या काळजाचें काळजीदारपणाचें काळीज आमकां मागतना एक ल्हानशी घडणी सांगता. घोव बायलां एका दिसा खंय मोटरान भायर सरलेलीं. निकतीच लग्न जाल्लीं तीं. आनी जेन्ना ती मोटरान भायर सरलीं तांच्या नशिबान, फुटक्या नशिबान कशें गाडी उपसयेगाक सांपडली. आनी जेन्ना ही गाडी तांची उपसयेगाक सांपडली, गोरकार जेन्ना पडलो तेन्ना कसो तरी गाडयेंतलो भायर सरून गेलो. ताची घोरकान खंय त्या गाडयेंत उरली, फुगार जावन चिड्डोन उरली. पूण हो खंयच्यान तरी गेलोच नाच जालो. आनी जेन्ना ही घोरकान ताचे गाडयेंत आसली, दुसऱ्या लोकांनी येवन खंय गाडी एके भाशेन ओडून फोडून कशी तिका खंय भायर काडली. आनी ती व्हील चॅराचेर रावन आपली एके भाशेन गोवायकी अशी दिता. जेन्ना हांव ते गाडयेंतली आसली, म्हजो गोरकार म्हाका सोडून गेलो, तेन्ना हांवें म्हज्या जिवितान हॉस्पिटलाचे खातीर दोतोरान म्हाका थोड्यो वस्तू सांगल्यो. तुका गाडयेंतलें भायर काडलें तेन्ना तें एक व्हडलें मिलाग्र. तूं साल्वार जाल्या ती एक व्हडली मिलाग्र. फुडाराक तुज्यान पांयांनी चलूंक जावचें ना,
कित्याक तिका ओडून काडलेली आनी तिचो स्पायनल कॉर्ड तो डॅमेज जाल्लो म्हणटकच तिच्यान जिवितान आनी चलोंक जायनासलें आनी दोतोरान तिका सांगलें तुज्यान चलोंक जावचें ना. ती खंय बरी फायन पेंटर आसली. तुज्यान तुज्या हातांतल्यान हें पेंटिंगूय करूंक जावचें ना. आनी सर्व शेवटी दोतोरान खंय सांगलें तिका फुडाराक तुज्यान भुरग्याक जल्माक हाडूंक जावचें ना. बाबा बिनानो, ही वस्तोरी बाबडी सगळीच घुसपली दोतोराचें सांगणें आयकलें आनी ती म्हणटा जरी तर हांव म्हज्या जिवितान फुडें गेलें जाल्यार म्हज्या आवयक लागून. म्हज्या आवयन म्हाका काळजीदारपण शिकयल्लें आनी काळजीदारपणान मतेच घडयेक म्हज्या मतींत आयलें. घरकार सोडून गेला, चलोंक जावचें ना, भुरगें जल्माक, सगळें कांय नजो म्हणटकच काळजीदारपणान हांव फुडें वेतली असल्या भावनांनी म्हणटा ती आपूण जिवंक शिकली. आनी ती आपली गोवायकी दितना अशें म्हणटाली आतां हांव व्हील चॅराचेर बसून म्हज्यो सगळ्यो येवजण्यो शार्ती पावयतां. आनी अशें आसतना म्हज्या मनान थोडी भिरांत आसली. ती म्हजो घोव तो म्हाका सोडून गेला, येतलो गाय परत, मेळटलो गाय, ताका डायवर्स दितली, तो म्हाका डायवर्स दितलो गाय, असल्या चिंतनांनी हांव घुसपल्लीं आसतना अकस्मात म्हाका गमून आयलें की म्हजो घरकार आनी कोणा लागीं लग्न जालो. आनी ती म्हणटा एके काळजाक म्हजो धपको कसो बसलो. म्हजो अबसयेगाची खबर पर्यंत कांयच घेवना, हांव कशी आसा कितें आसा कांयच ना, पूण पोरक्या गांवांत तो लग्न जालो. आनी तेन्ना ती म्हणटा जावं, म्हजे वेलो व्हडलो भार गेलो. डायवर्स हें उतर म्हज्या जिवितान नासलें, म्हाका नाका आसलें, पूण तो आप खोशयेन गेलो. आनी ती म्हणटा हांव काळजीदारपणान फुडें गेली. सर्व शेवटी म्हज्या जिवितान म्हजी एक भिरांत पयस गेली. आतां हांव चिंतूंक पडलें हांव कितें करतलीं, एकलींच आसा, भुरगें ना, बाळ. आनी ह्या काळा मदें खंय तेणी एके एजन्सीन आपलें बरोवप केल्ल्यान सांगलेलें हांव कोणाकूय म्हज्या ल्हान भुरग्याक आसा ताका एडॉप्ट करूंक सोदतां. आनी थोड्याच दिसा म्हयन्या भितर खंय तांची एजन्सी जी पाकिस्तानान आसली ताणी खंय तिका सांगलें कोणाचो एक 2 वर्सांचो भुरगो आसा, तुका जाय तुज्यान ताका एडॉप्ट करूं येता. आनी ती म्हणटा हांव त्या दिसाक इतली खुशाल जाली, म्हज्या लागीं जायना, भोवंक जायना, कांय ना, पूण म्हाका आयज एके भाशेन घोटाय मेळ्ळी, हो भुरगो म्हाका धीर दितलो. काळजीदारपणान हांव फुडें गेली. आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू बाबडेनो ती एका व्हील चॅराचेर व्हडल्या लोकां स्टेडियमान लोकांक गोवायकी दिवन म्हणटाली आयज जरी तर हांव जिवितान जियेतां म्हजे मायन पायन म्हाका काळजीदारपण दिल्लें ताका लागून. बाबा बिनेनो, आमच्या एक एकल्याच्या जिवितान नदर लावया. हे पिडेक लागून आयज आमी जायते फावटी भियोवन आसा, घरान आसां, हे ते पिडेक लागून जावं दुसरे वस्तूक लागून आयज आमच्या थोड्यांचे घरची आर्थीक परिस्थिती बरी ना, भियेल्या आमी. कोण बायतान आयलेलो 2 वर्सां जायत आयल्यान सर्वीस ना. कोणाच्या भुरग्यांचे नदर लायत जाल्यार बाबडेनो भुरग्यां शिक्षणा वाटेर भियेल्यान घुसपल्यान. मोगाच्या बाबडेनो आयज ही पिडाच न्हय, जायत्या जाणांची जायत्यो पिडा आसल्यो. आयज ही बाबडी अज्ञपणान सोंसतात, काळजीदारपणान ती सोंसतात. जाय त्यांच्या घरान पयशांचो उणाव आयला तरी आसतना मोगान काळजीदारपणान जायतीं जाणां फुडें वेतात. बाबडेनो, जायते भाशेचो मनीस काळजीदारपणान आयज फुडें वेता. आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा जेजू खुर्सार उमकडलेलो तेन्ना मरण ताका रावतालें. भियोंक ना जेजू, म्हाका मरण रावता म्हूण जेजू भियोंक ना, पूण तो खुर्सार काळजीदारपणान गेलो. आनी आयचें शुभ वर्तमान म्हणटा जेन्ना ताका मारलो ताचे
कुसव्यान एके भाशेन भालो तोपलो तेन्ना उदक रगत व्हांवलें. काळजीदारपणान जियेल्लो जेजू खुर्सार उमकळटना पर्यंत काळजीदारपणान जियेल्लो आयज तो जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा, हे पिडेक लागून भिरांतीन जियेता. तुजे लागीं दुडवाचो पयशांचो एके भाशेन परिस्थितीक जाला. कितले आडकोळीक लागून तूं काळजीदारपण तर तुजें उणें जालां. ते वस्तुरे भाशेन गोठाय घे. भावडेनो, आयज जेजूच्या काळजा लागीं आमी इतलेंच मागुया, जेजूच्या काळजा आमकां एक एकल्याक तुजे गोठायेन भर. भावडेनो, जेन्ना जेजू सायबीण मांयचो एकलोच पूत मोडटा, उमकळटा, सायबीण मांय काळजीदारपणान फुडें वेता. फाल्यां आमी सायबीण मांयच्या जेजूच्या काळजाची एके भाशेन समोरुमणी करतले. आयज ती सायबीण मांय आमकां म्हणटा, म्हजो पूत मोडटालो, ताचेर वायट आयिल्लें, दूख आयिल्लें, हांवें जीव सोडूंक ना. जायते फावटी आमच्या जिवितांत दूख येता. हे पिडेक लागून, हे ते वस्तूक लागून आमी जायतीं घुस्पल्या. गोच्चो सोंपला, हो सोंपला, भियेनाका. कित्याक जे घडयेक आमी काळजी घेता वो काळजीदारपणान जियेता, देव आमचे सोबें सदांच आसता. तर हे पवित्र मिसाची भेटेन भक्तीन वांटो घेतना बावडेनो, आमकां जेजू भाशेन काळजीदारपणाचें काळीज मागुया. आनी जेन्ना उडो सोरो बापाक उबारता, आमी म्हणटा, आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं हो तो जेजू आमच्या जिवितान. म्हणजे जेजू हे पिडेक लागून आमच्या जिवितान आमचेच खोशेन आमी वेतना आमकां काळजीदारपणाची भुरगीं आमकां कर. हे पिडेन एके भाशेन गोठाय बोडली. आनी ह्या पवित्र मिसाची भेटेन वांटो घेतना आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, काळजान राग दवरून हांव रावना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. बाबडेनो, हे परबेंतली दुसरी शिकोवण घेवया. काळजांतलो राग पयस करुया. जेजूच्या काळजा तुजें काळीज मोगाचें काळीज, तुजें काळीज समजीकायेचें काळीज. तुज्या काळजान आमकां आसरो दी, तुजे गोठायेन आमकां भर. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना सायबा, ते वस्तुरे भाशेन गोरकार सोंपलो, हो गोरकार कुशीक सरून गेलो. भुरग्याचें देणें नासलें, कांय नासलें, पांयांनी चलोवंक जायना, कांय ना, फुडार कितें गाय. तरी आसतना ही वस्तुरी काळजीदारपणान फुडें वेता. तुज्या एक एकल्याची घरची परिस्थिती, पिडेची परिस्थिती, भुरगो पिडेच आसा, जाणटी आसा, घोव पिडेन आसा, कोणूय आसा. मागुया दिसपट्टी उठल्या उपरांत जेजू लागीं इतलेंच माग, जेजू आयचो दीस कितें हाडटलो तो हांव नकळो, पूण म्हाका तुजे भाशेन काळजीदारपणान जिवंक आनी जेजूच्या काळजाची परोप एक एक दीस हे आमच्या जिवितान काळजीदारपणान फुडें वचूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. उबी रावया. जेजूचें काळीज, जेजूचें जिवीत आमी नियाळटा. त्या जेजूक आमी कशा पडूंक ना करो, पूण जितले फावटी आमी सोत मानता म्हणटा तेन्ना आमी ताचेर बाबार तिरायता. हे दोबाजीक पोरबे दिसाक आमचो बाबार जेजूचेर तीर करून बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर परबेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेर सांबाळलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर परबेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवे आनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. जेजूच्या काळजा, तुज्या काळजा भाशेन मोगाचें आनी काळजीदारपणान भरलेलें काळीज दी म्हूण मागणी सगळीं बाबार्थान बापाक सांगुया.
जेजूचें काळीज मोगाची ऊब दिता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान अणभवूंक तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. जेजूचें काळीज सेवेची भावना निर्माण करता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या आनी श्रिश्टीच्या योगदाना पासत वावरूंक आनी तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. जेजूचें काळीज पेकवणेचो बोरवासो जागयता. आमच्या पिडेस्त भावा भयणींनी आपले पिडे वेळार जेजू सोवें आसरो आनी सांगात सोदूंक तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. जेजूचें काळीज बोगसणें दिता. आमी सगल्यांनी राग सोडून एकवट कुणावंक चुकलोल्यांक बोगसणें दिवंक आनी घेवंक आमचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. जेजूच्या काळजा सारकें काळजीदारपणाचें बोगसण्याचें पेकोवणेचें काळीज आमच्या जिवितान अदीक धिरान वाडोवचें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबा बिन्यानो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बो मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीबोन पुताच्या काळजाचो उतरां व्हडतो मोग पळयोवन हें आमचें बलिदान मानून घे. आमच्या अस्कोतायेक लागून परतून परतून तुका आमी ओकमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या पातकाचे बोगसणे आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सोर परबेदारा ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो. उगडलेल्या ताच्या कडवडांतलें वावलें रगत उदक जिवी दितल्या संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली जोर सोडबुणीचे जोरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलेल्या काळजान सोडबुंडा सगल्या मनशांक आपयता.
देखून आतां दुतां भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका जुजोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच स्वर्गी तुका जुजोय बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जर पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या दिवडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजून म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणी कराराचें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस्त मनशां पासत वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगट तुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता. ताचे बरोबर तुजे बेगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुज्या पुताची कूड आनी रगत दितना पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची सगल्यांची काळजां भर. खंयच्याच तुज्या भुरग्यांक तूं विसरनाय. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गुंवडी सगल्या दर मुण्याऱ्यांक सांबाळ. कश्टान दुखींक सांपडलेल्यांची सगल्या बाबडतान हे विसाचें बलिदान आपल्या घराच्या मंदिरांतान पळयतल्यांची दया कर. देसान देसाच्या सगल्या भाव भयणांक संवसारांतल्या मनशांनी आमी ओळखूंक शांतीन जिवंक कुरपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळें बरें तें तूं वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर बंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमीन. बाबा बिन्यानो गोडयाक आधुनीक काळार आमी पिडा भोगता. जेजूच्या काळार आपल्या कोश्टान ताणें जायतें भोगलें. काळजीदारपणान तो फुडें गेलो. जेजू भाशेन काळजीदारपणाचें काळीज फावो कर म्हूण ताणें शिकयले मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली हे पिडेंतली दुयेंसांतली सगळे आर्थीक परिस्थितींतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय सर्गीच्या सुखाक आमी बरोबशान उतरेकता. उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली पडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्रवेच्या बाबार्थाचेर इश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटिले आमचे काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काटिले आमचे काकलूत कर.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. खुर्सार उमकळटालो पूण काळजीदारपणान खुर्सार चडलो. आमच्या जिवितान आमी उमकळटाव पिडीक लागून परिस्थितीक लागून. जेजूक आमच्या काळजान बाबार्थान एके भाशेन ओत्मीकपणान घेवंक फुडें सोदतेली आमी सगलीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. ओत्मीक कुमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारान आमी भक्तीन वांटो घेतला. ताचे वरवीं सैमा व्हरतो मोग आमच्या सगळ्यांच्या काळजांनी पेटय. तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या बाबा विना तूं सोबे तूं खरोच जियेताय हें ओळखूंक मोगान चाकरी करूंक काळजीदारपणाचे काळीज फावो कर. मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा विनानो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाचीक परो
हे जेजूच्या काळजांतली आमकां शांती मेळूं, बोगसवणें मेळूं, मोग मेळूं आनी पिडेंतल्यान आमकां काळजीदारपणान जिवंक आदार मेळूं. हेच निमतान ही परब तुमकां एक एकल्याक कुशालकायेची परब हांव दिता आनी त्या जेजून आमचेर आनी संवसाराचेर आपल्या काळजा वरवीं आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आनी तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू भाशेन काळजीदारपणाचें काळीज घेवंक वचून यात, ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार शेवटाक गायन घेतले R15 पेज नंबर 182. जेसू मोगाच्या आगड्या आमची लासुदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जोयराक द्वेष जोलटना तुया मी प्रीती वोपू जोय अपमान करता तुया मी माफी करू. जेसू मोगाच्या आगड्या आमची लासुदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या